तुजी प्रूफ जाय मरे. तू म्हणटा आमचो सर बीजेपी धर टीएमसीचो दिदीचो पैशांचो तू. त्या दिसा तर मिटींग दवरलेली मरे तुजे घरा कडेनूच मिटींग आशिल्ली मरे. हा तुजे कडेन मेंबर ना जाले म्हणून तुका टिकेट मेळुना. कांयच तुका टिकेट मेळुना. ह्या खातीर तुका टिकेट मेळुना. तू सांगता कोणाक रे शापात ती व्हडली. सगळ्यांक येवकार. हो व्हिडिओ काडपाक आज एक कारण आसा. अजित बकाल हे बोकड्यान एक व्हिडिओ काडिल्लो आसा. आज नेवऱ्या जे पळय उदक भरता म्हणजे पायपलायनी खातीर जे पळय रस्त्यांनी उदक भरता आनी तेजेर तेणेन एक व्हिडिओ काडलेले आसा आनी तितून तेणें MLAक ब्लेम केल्लो आसा. पयली सुवातेर म्हाका सांग अजित बकाल, तुका हें उलोवपाक आनी आतां मदींच अळम्या भशेन बेब्या भशेन तूं प्रकट जावपाक तुका सिल्वेरान कितले पयशे खावून हांगा धाडलेले आसा. तशेंच जे पळय बोकडे तुवें हाडल्या फाटल्यान बेश्टे उबे रावपाक तेय बी दुसरे गांवचे थोडे कितें एक दोन कितें तुजे हितून थंय आसतले. बाकी पळय दुसरे हितूंतल्यान हाडल्या तांकां तुवें कितले खावून हाडलां हें उलोवंक सगळें. पयलीं सद्याक म्हळ्यार तुका खबर आसूंक जाय पावसान हॉट मिक्स घालूंक मेळना. आनी तो घातलोय जाल्यार एक पावस तर मोठो हितून आयलो तो एक दिसानू वतलो मरे आनी तूं परत उबो रावतलो थंय हेंच उलोवपाक भाशण. सेकेंड गजालीक टिट्यार प्रत्येक वेळार पायपलायन फुट्टाली. 20-20 दीस लोकांक उदक आसनाशिल्लें. त्या टायमार तूं खंय गेल्लो. तूं आतां थंय म्हणटा की आमच्या सरान सिल्वेरान मिस्टर सिल्वेरा फ्रांसिस्को सिल्वेरा सरान अशें केलां तशें केलां हें केलां तें केलां. तूं म्हाका सांग तेजे पोटार आड वचून 2022 सालान तूं फुलां फुलोवंक बशिल्लो मरे 2 आनी आतां कितें जालीं ती फुलां फुलना अशें दिसतगीर तूं कमळ फुलोवपा भायर सरला. प्रोजेक्ट हाडपाक कारण पयलो तूं. प्रिस्कॉन कोणें हाडलें त्या टायमार तूं सरपंच आशिल्लो. प्रत्येक जे पळय व्हडले व्हडले पळय प्रोजेक्ट आयिल्ले आसा तशी इंटरनॅशनल स्कुल्स आयिल्ले आसा. तुवें आनी तुज्या सरान सिल्वेरान हे दोगांयनी तुमी मिली भगत जावन ते प्रोजेक्ट हांगा आमच्या गांवांत हाडल्या. आमच्या गांवांत डोंगरेर हो ह्या वाठारान प्रोजेक्ट पयलो येवपाक कारण तूं. कित्याक त्या टायमार तूं सरपंच आशिल्लो आनी आतां तूं सांगता विरेश 2-2 दीस वता बोवाळ मारता येता म्हणून. तूं सांगपाचो मनशाक गांवशी ह्या गांवांत तो जो कोमूल जातीचो जागो आसा तो वचून हाडाया म्हणून. तुजी हितून लोक बावडे धांवले थंय आपले साडयो मेळटा ते घेवन आपले आपले जागे हाडायले. आज ते जागे तूं दिता मरे त्या लोकांक. ऑलरेडी तुवें विकून ते खालो रे पयसो काय बँक भरून दवरिल्लें आसा रे तुवें. प्रत्येक वेळार तूं दुसऱ्यांच्या नांवान तुवें त्या फूल 5 वर्साचें ऑडिट सुद्दां करूं ना मरे पंचायतीन. तूं सांगता कोणाक रे. तूं एवरी टायम येता उलयता दुसऱ्यांक ब्लेम करता तेंच तुजें काम आनी तुका काम धंदो कांय ना. तूं प्रत्येक वेळार येता हेजेर उलयता तेजेर उलयता हें उलयता तें उलयता. तुवें म्हाका दिसता ते प्रिस्कॉनाचे दिल्ली लॉबीचे वयल्यान पयसो जायतो एकठांय केल्लो आसा. सो म्हाका दिसता आतां तूं तुजो पयसो लाय आनी तो मातसो रस्तो सारको कर. कित्याक काय म्हळ्यार तूं म्हणटा न्ही रे सिल्वेरान आतां लोकांक चवथीक त्रास जातले आमकांय खबर आसा. आमी जाणा लोकांचे त्रास पूण आतां आमी कांयच करूंक शकना तितून कित्याक पावसान सगळे वाट लागतले म्हणून. तूं म्हणटा पळय न्ही की लोकांच्यो आवयो येता आपल्या म्हऱ्यान लोकांक आमच्या भुरग्यांक काम ना धंदे ना म्हणून. तूं जेन्ना सरपंच आशिल्लो तेन्ना हीच BJPच रुलींग पार्टी आशिल्ली. तोच सिल्वेरा तुगेलो MLA म्हणून वावुरतालो तेन्ना तूं म्हाका सांग तुका जे पंच जावपाक तुका ते वडान जिखून हाडपाक जे भुरगीं तुजे फाटल्यान वाविरिल्ले तांकां तुवें कितले कामां लायिल्लें आसा सांग म्हाका. एक तरी भुरगो दाखय तुवें ताका कामां लायला. तूं फकत पयसो तुजो पोट भरूं पडलेलो मरे हें तें विकूं. तुवें दोंगरांनी लायटी खांब्यो बी केल्या मरे. साखळो घातला नळाची पायपलायन व्हेल्या. ती कोणा फार्म हावस तयार करता काय कितें तूं थंय. दुसरें आनीक तूं म्हणटा की म्हणजे तुका एक प्रश्न विचारलो गेलो थंय की तुमचे ZP RGचे जे निवडून आयिल्ले आसा ताणें कितें केलां अशें म्हणून. आनी तुवें सांगता आरे ताका डिपार्टमेंटूच खबर ना. सो तुवें म्हाका दिसता जायती डिपार्टमेंटां मुड्डोवन दवरिल्लीं आसा चोरये पयसो भरूंक.
सो तूं दाखय म्हाका आतां खंयची डिपार्टमेंटान कशी कामां करपा ती. तुमी म्हाका आमचे ZP हितून इंजिनियर प्लॅन करून दवरिल्ले मरे. 8 म्हयने जाले ते इंजिनियर फकत म्हाजे बरोबर खेळटाले, येताले सायटीचेर मेजरमेंट्स व्हरताले, पूण म्हाजी फायली भितर घालनाशिल्ले. जे तुमी प्लॅन करून दवरलेले. आनी जेन्ना हांव म्हाजे MLA घेवन गेले विरेश बोरकरा त्या जाग्यार, तेन्ना तुमगेले सगळे जे पळय तुमी हें करून दवरलेले प्लॅन तेच आमचे मुखार आयले. आनी आज म्हाका इंजिनियर सुद्दां चेंज करचो पडलो. आनी तूं कितें उलयता रे? स्कुटरीन भोंवता म्हणपाक कापस्तात म्हाजी. हांव स्कुटरीनू न्ही, हांव हेजे मुखार वेळ आयल्यार हांव सायकलीनूय भोंवपी आनी चलुनूय भोंवपी. कित्याक आमकां तशे संस्कार मेळ्ळ्या घरा कडल्यान. सदी खालतीपणान वागचें म्हणून. तूं पंच म्हणून निवडून आयिल्लो, पूण म्हाका दिसना तूं सरपंच जालो, पूण म्हाका दिसना तुवें तितून कितें तरी गांवांत आपल्या वॉर्डान जे पंचायती तुका जे वॉर्ड तुका 7 वॉर्ड पडटाले त्या वॉर्डान तुवें कितें बरें करून दवरलें जाल्यार. तुवें फकत आपली पोटां करपाची चिंतल्या, चोरयेन पयसो भरलेलो आसा. परत तूं आनीक उलयला की कितें MLAन खंय बंगलो काडला, बंगलो बांदून दवरला. खंयची पायपलायनाचें तें हें करून तेजें तुवें कमिशन मारलां आनी बंगलो काडला. आरे तुका इतली तकली ना? 65 स्क्वेअर मिटर जागो, त्या जाग्याचेर केदो व्हडलो बंगलो येता? तुवें आख्खे लोकांचे दोंगर खावन दवरल्या मरे. ते दोंगर कशे खाल्या तें तुका खबर आसतलें. 22,000 सालान जेन्ना इलेक्शन आशिल्लें त्या टायमार तूं TMCचे टिकेटी भोंवतालो मरे, 2 फुलां फुलोवपाक भोंवतालो मरे. आतां कितें जालें? ती फुलां बावली तुजी आनी आतां कितें कमळ फुलोवपाक भोंवता? आं, तूं सिल्वेर सर म्हणटा तेज्या हड्ड्यार तर पांय दवरलेलो मरे एक टायमार, आनी तूं आपूण MLAच्या सिटार बसूं सोदतालो मरे. आतां बगर आमचो सिल्वेरा सर म्हणटा तो. तुका आनी तुजी सराक संवय जाल्या. श्री सिल्वेर आमचो फ्रांसिस्को सिल्वेरा एक प्रोजेक्ट हाडलो, तेजी 2 फ्लॅटां म्हाका दी, सिल्वेरा 2 दी, मातसो घर बसलो. परत आनी एक प्रोजेक्ट हाडलो, तेजी 2 फ्लॅटां म्हाका दी, परत घर बसलो. आनी तुका कितें दिसता जसो आपूण तसो दुसरोय बी म्हणून. पूण तें तुजें आतां चड तेंप चलचें ना. दुसरें, तूं आतां म्हणटा न्ही आपल्याक भुरगे सारके वावुरतात, म्हणजे लोक आपल्या फुड्यान येतात, तेंची आवय येता, कितें येता. हांव सांगता तुका आतां, आमच्या आदोशी मंडूर विलेजीन 7 वॉर्ड आसा. त्या 7 वॉर्डाचो खंयच्याय वॉर्डार तूं बस आनी निवडून येवन म्हाका दाखय, पळय तुजी कापस्तात. हे भाड्याचे बैल हाडटा खंयची हितूंतल्यान सोदून वाठारांतल्यान आनी तांकां बसयता थंय. आतां तांकां हाडल्या थंय उबी केल्या फाटल्यान बेश्टें. तुवें पळय ते भाड्याचे बैल हाडल्या पळय, तांच्या दोळ्यां पळय मरे. रातचे वखद मारता पळय ते 10 दिसाचे दोळ्यांचेर येता तेंच्या. आनी तूं लंडन घराचे पयशांचे आनी बिल फारीक करून भोंवता म्हणून सांगता. तूं पयलीं तुज्या पांयां कडेन पळय, मागीर दुसऱ्यांचे धुवूं भोंव. तुका फकत कामूच अशें. तूं आनी हेजो प्रेजिडंट जालो खंय मरे OBC समाज. आं, लोकांक फकत फटोवपाचीं कामां कर. तूं म्हणटा पळय न्ही की आमचे सरान म्हणजे MLAन नाल टेंडर जालें, नाल फोडून दवरले आनी दवरले. ताणें फकत नालूच फोडून दवरल्या, एकूय कामां ताणें करूं ना. तो प्रत्येक वेळार कितें सांगतालो, आपूण रुलींग पार्टीन ना ऑपोजिशनान आसा म्हणून तो प्रत्येक वेळार बेब्या भशेन रुलींग पार्टीन उडी मारतालो. एक तूं अशें म्हाका टेनओवर सांग तूं म्हाका की ताणें आपूण ऑपोजिशन सोडून जो रुलींग पार्टी आसा तितून सोडून आसा. तो एवरी टायम रुलींग पार्टीन उडी मारतालो, पूण आज सुद्दां ताणें एक काम करूं ना. पूण आमचे MLAन आमच्या सरान 5 वर्सां कंप्लीट जावपा आयले, एकूच टर्मां ताणें जायतीं कामां करून दवरलेलीं आसा. कुडको लोकांक ग्रावंड नाशिल्लो, थंय वचून तूं पळय. आमच्या डोंगरेर सटिदेवा कडेन थंय वचून पळय. उदका टाकी पळय, मांदूर उदकाची टाकी प्रॉब्लेम आशिल्लो, थंय वचून पळय. ऑपोजिशनान आसून केलें ताणें कामां. तूं कितें सांगतलो रे म्हाका? मंडूर टाकीचें काम हे पळय, हें ताणें केलो सुरू. वच आनी पळय तूं. हांव RGक निवडून आयलां, एक ZP म्हणून निवडून आयलां, पुणीन म्हाजी कामां सुद्दां आडोवपाक तुमी कारण. आनी तूं सांगतलो कोणाक रे असो तकलेर हात मारून? तुवें कितलीं कामां करून दवरिल्लीं आसा रे? आवय कामां दाखय, कितलीं भुरगीं तुज्या फुड्यान कामां येता ते हांवूय पळयतां. तुवें फकत पयशे केल्या, वता थंय लोकांक पयसो खाला, लोकांक दोंगर खाल्या.
आणि त्या नावान फ्लॅट करून दवरले आपल्याक आणि आता तू भाड्या दिता ती पळय कळ्ळें मरे हांवें म्हाज्या दोळ्यांनी पयलें आनी लोक सांगता तेंय आयकलां हांवें तूं फकत पयसो करूंक मेला म्हणून अरे अजीत तूं सांगता मरे कामां जातलीं जाल्यार ऑपोजिशनांतल्यान रुलींग हितून उडी मारपाक जाय म्हणून रुलिंगान वचपाक जाय म्हणून तुजो सर सिल्वेरा एवरी 10 वराक ऑपोजिशन म्हणून काम करनाशिल्लो प्रत्येक टायमार तेणेन रुलींग पार्टीनी उडी मारली मरे कितलीं कामां केल्या तुमी उडयो मारता तुमची पोटां भरूंक कळ्ळें मरे तुमी सारकी वायट मनीस त्या लोकांचे पाड घालून आसा आनी आतां तुमी जो मनीस एक बरें कामां फुडें सरला ताका तुमी फाटीं ओडपाचे प्रयत्न करतात पूण इतलेंच तुका सांगता तें जावचें ना तूं म्हणटा मरे कितें सिल्वे हो आमचो विरेश कितें भविश्यवाणी करता ताका खबर आसा सिल्वेर ना मेळ्ळें ताका टिकेट तुवें लोकांची कामां केल्लीं ना म्हणून तूंय पडलो तो पडलो आनी तुजे झेडपीय पडलें